तसो गणपतीचो 11वो दीस आणि आयज ना म्हटल्यार हरमल खालचा कोरखणकर वाडा ह्या हाचेर तुमी गणपती स पुजल्यात, कितें कारण आसलेलें? जालें अशें की आमकां गणपतीच्या एक 3-4 दीस पयलीं आमचेर एक चुलत चुलती ती एक्सपायर जाली, त्यामुळे आमकां सुतक लागलें. आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें की आमचे कोरखणकर कुटुंब अशे ल्हान 4च गणपती ते मेन गणपती, त्यातले आतां आनी 1-2 वाडले, पण आमचे 7 गणपती ते आमी अशें ठरयलें की सुतकान कोणीच पुजापलो, कंप्लीट सुतक करा. सुतक जालें की आमी पुजया. आमकां एक तर विनायकेक म्हणजे 25 तारखेक विनायकेक, पूण त्या विनायकी आनी ह्याच्या मदीं आनी एक आमकां अडचण म्हणजे पाळंतण आसलें तेका डेट दिली 15 ते 20 तारीख अशी डॉक्टरान दिल्या. मागीर म्हटलं परत जर सुयेर लागलो जाल्यार परत घे. मागीर आमी आमचे जे पुरोहीत आसा बरवे हांचे कडेन आमी विचारलें फोन करून तर कितें करपाचें, पूण जाल्यार तुमी मेहनतच्या दिवशी पुजया, एका दीस सकाळी पुजा आनी तसं म्हटल्यार तेचें पूजन करा. मागीर आमी सगळ्यांचे जसो आमचो पुरोहीत सांगता त्या प्रमाणे आमी आयज पुजपाचें आमी ठरयलें आनी आयज आमी सगळे गणपती पुजले. आयज एकूण कितले गणपती आसा? 6 गणपती. 6 गणपती. आयज सकाळी पूजन जालें, संध्याकाळ उशिरा पर्यंत म्हटल्यार सगळे आमी विसर्जन करता.